हांव रमेश सालुखाडी कोंकणी कवी. म्हज्या कवितेचें नांव आसा म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. मागीर तुमी म्हजी तकली पुर्वेक करात वा पश्चिमेक. मागीर तुमी म्हजी तकली पुर्वेक करात वा पश्चिमेक, उत्तरेक करात वा दक्षिणेक. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. ती घशीन काळी जाल्ली दिवली, ती घशीन काळी जाल्ली दिवली म्हज्या पांया कडेन पेटयात वा तकले कडेन, भुजा कडेन ना तर दाव्या दोक्या कडेन. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. उकट्या म्हज्या तोंडाक तुमी मागीर गोड घालात वा साकर. उकट्या म्हज्या तोंडाक तुमी गोड घालात ना तर साकर. कपलाक म्हज्या काळो बुको लायात, कपलाक म्हज्या काळो बुको लायात ना तर रंगयात म्हजें तोंड लाल भडक शेंदुरांत. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. कण्याची निशणीक म्हजे कोणी मारचो खान, कण्याचे निशणीक म्हजे कोणी मारचो खान. सरण म्हजे पेटोवंक, सरण म्हजे पेटोवंक पयलो कोणाचो मान. सरण म्हजे पेटोवंक पयलो कोणाचो मान. नाका हो तमाशा फुकटो, नाका हो तमाशा फुकटो. तुमी कोणूय पेटयात धोकटो. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. तोंडा वयल्यान मारीत बोबो म्हजो शेवडो कोण काय फुट्टलो. तोंडा वयल्यान मारीत बोबो म्हजो शेवडो कोण काय फुट्टलो. तामयान भरून तीर्थार भरून म्हज्यो हस्ती कोण गा सोडटलो. तामयान भरून तीर्थार भरून म्हज्यो हस्ती कोण गा सोडटलो. आरे ती म्हज्या जळक्या हाडांची पूड, ती म्हज्या जळक्या हाडांची पूड तुमी गंगेत सोडात ना तर शेवटून मारात घरा फाटल्या हागुड्ड्या व्हाळांत. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. रांदचे कुडींत बाराव्याक जेवण कसलें शिजतलें, रांदचे कुडींत बाराव्याक जेवण कसलें शिजतलें. पोरन्यो म्हज्यो यादी काडून, पोरन्यो म्हज्यो यादी काडून शेले कितले भिजतले. पोरन्यो म्हज्यो यादी काडून शेले कितले भिजतले. सुतीक सोंपलें म्हणून दायजी, सुतीक सोंपलें म्हणून दायजी खोशयेन वचून न्हिदतले. न्हिदूंक राणेचे, न्हिदूंक राणेचे. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. केळीच्या खोल्यार पिंड ठेवून, केळीच्या खोल्यार पिंड ठेवून कावळ्यांक कोण जापयतलो. केळीच्या खोल्यार पिंड ठेवून कावळ्यांक कोण जापयतलो. यो रे कांक्या खा रे पीण, यो रे कांक्या खा रे पीण. काकूळ कायेन आपयतलो. तो लेवटो मुडी कावळो मागीर, तो लेवटो मुडी कावळो मागीर सांसयत म्हजो पिंड खातलो. सांसयत म्हजो पिंड खातलो. काय ह्या झाडार त्या झाडार त्या झाडार ह्या झाडार उडत उडत रावतलो. रावूं बाबडो, रावूं बाबडो. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. कुडींतलें आटोवन रगत तुमकां आमी करता व्हड, कुडींतलें आटोवन रगत तुमकां आमी करता व्हड. आनी जाणटेपणी आमचेंच वजें तुमकां लागूंक लागता जड. कुडींतलें आटोवन रगत तुमकां आमी करता व्हड आनी जाणटेपणी आमचेंच वजें तुमकां लागूंक लागता जड. भाटां बेसां इस्टेटीर, भाटां बेसां इस्टेटीर फकत आसता तुमची नदर. सांगात कशें लाभलें यश, सांगात कशें लाभलें यश तुमकां आवय बापाय बगर. सांगात कशें लाभलें यश तुमकां आवय बापाय बगर. मेल्या उपरांत नाका विधी, मेल्या उपरांत नाका विधी, नाका हें म्हाळ.
नाका श्राद्ध नाका पिंडदान, नाका श्राद्ध नाका पिंडदान. जातात जाल्यार जाणटेपणी, जातात जाल्यार जाणटेपणी दियात आदाराचो खान, दियात आदाराचो खान, फकत तुमचो आदाराचो खान, तुमचो आदाराचो खान. देव बरें करूं.